मदी खास नाव गांव रे म्हजो गांव, सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव. गांवांत रावपी दरेक गांवकार आपल्या गांवाचें नांव अभिमानान घेता, आपल्या गांवाचें दायज अभिमानान मिरयता. तर हेच वळेरेंत आयज आमी घेवन येता पैंगीण गांव. गांव आनी हांव. पैंगीण गांवची वळख आमकां करून दितात अनंत अग्नी. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव. हांव अनंत अग्नी. जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी. दरेकल्याक आपली जल्मभूंय सर्गा परसय श्रेश्ठ आसता. म्हाकाय म्हजी जल्मभूंय, म्हजो गांव संवसारांतल्या खंयच्याय सुवाते परस चड प्रिय आसा. उदेंतेक लांबची लांब दोंगराची रांग, अस्तंतेक विशाल दर्या, दक्षिण आनी उत्तर शिमांनी अखंड व्हांवपी न्हंयो, असो चारय वटांनी सैमान वेंगेत घेतिल्लो संवसारांत घडये एकमेव गांव आसतलो. हो गांव जितलो भुगोलीक नदरेन गिरेस्त, तितलोच शिक्षणीक, लोकवेद आनी संस्कृतीक संचितान. कुळागरांची शितळताय, देवदेवतांची सासाय, कलाकारांची सर्जनशीलताय, तशेंच बुदवंत लोकांच्या कर्तुबाची मळबा येदी उंचाय आनी दर्या येदी खोलाय हांगा एकाच वांगडा पळोवंक मेळटा. दक्षिण गोंयच्या शिमे लागीं काणकोण म्हालांत आशिल्लो पैंगीण म्हजो गांव. वट्ट 3546.4 हेक्टर वाठारांत वशिल्लो हो गांव. लागीं लागीं 1,500 घरां आनी 7,000 लागीं लोकसंख्या आशिल्लो हो पंचायत वाठार. पैंगीण गांवच्या उदेंतेक रानांनी गच्च भरिल्लो अस्तंती घाट वाठार आनी ताकाच धरून आशिल्ली दोंगरांची माळ, जाल्यार अस्तंतेक लांबचो लांब गालजीबाग सावन तळपण मेरेन विस्तारिल्लो अरबी सागर. दक्षिणेक गालजीबाग जाल्यार उत्तरेक तळपण ह्यो न्हंयो. गालजीबाग आनी तळपण दर्यावेळो संवसारभर फामाद. गालजीबागची दर्यादेग ऑलिव्ह रिडले ह्या प्रजातीच्या कांसवांक तांतयां घालपा खातीरची सुगूर सुवात म्हणून शासनान राखून दवरल्या. हांगा रान खात्यान वेळेर रेंवेंत घाल्ल्या कांसवांच्या तांतयांचें रुपांतर कांसवांत जाता मेरेन तांची सुरक्षीतताय आनी कुयदाद घेवपा खातीर खाशेली तजवीज केल्ली आसा. तळपणची दर्यादेगय भोवूच सुंदर आशिल्ल्यान साबार भोंवडेकारांक तिचें आकर्शण. तळपणां नुस्तेमारी जेटी आसा. साबार ट्रॉलर हांगाच्यानच नुस्तें मारपा खातीर दर्यांत भितर वतात. तळपण वाठारांतले भोवतेक लोक नुस्तेमारी खातीर दर्यांत आपली व्हडीं आनी ट्रॉलर घेवन वतात. हांगा खाशेलें कोस्टल सेक्युरिटी पुलीस स्टेशन आसा. जेटी लागसार जावपी न्हंय आनी दर्याचो संगम तर मनाक भूल घालता. पैंगीणची दक्षिण शीम अधोरेखीत करपी गालजीबागची तार आनी उत्तर शीम अधोरेखीत करपी दिडकी तार आदल्या काळावेल्या थळाव्या येरादारीचें दायज दाखोवन दितात. गालजीबाग न्हंय दर्याक वेंगायता ती सुवातय दोळे दिपकावपी. ह्यो दोनूय दर्यावेळो पैंगीण गांवच्या जागृत आनी जापसालदार नागरिकांच्या सतर्कतेक लागून अजून शॅक्स वा बेशिस्त पर्यटना पासून पयस आसात. गोंयच्या दर्यावेळांची 50 वर्सां आदली गिरेस्तकाय आनी सोबीतकाय पळोवपाची आसली जाल्यार ह्या म्हज्या गांवच्या दर्यावेळांक मुजरत भेट दिवची. पैंगीण गांवाक लोकवेदाची व्हड परंपरा लाभल्या. हांगाच्या जाण्टेल्यांनी धालो, फुगड्यो, तोणयामेळ, तालगडी सारक्या लोकनाचांची परंपरा निश्ठेन सांबाळ्ळ्या. आमोणे, वेलवाडो, गाळये सारक्या वाठारांतल्या लोककलाकारांनी सबंद भारता वांगडाच परदेसांतय ही लोककला सादर करून तिचें संवर्धन करपा खातीर व्हड योगदान दिलां. कला अकादमीचे वांगडी सचीव म्हणून योगदान दिल्ले डॉ. पांडुरंग फळदेसाय, तशेंच महेंद्र फळदेसाय आनी अजीत पैंगीणकार ह्या लोकवेद अभ्यासकांचो हो गांव. पैंगीण बाजारांत आशिल्ल्या श्री लक्ष्मीनारायण देवळांत फाटल्या साबार वर्सां सावन चालंत आशिल्लो संकासुराचो कालो पळोवंक हेर गांवांतल्यानय लोकांची उपस्थिती आसता.
सुरेश अग्नी हांणी साबार वर्सां संकासूर काल्यांत संकासुराची भुमिका वठयल्या. तांकां गोंय शासनाचो कलागौरव पुरस्कारूय फावो जाला. पेरणी जागोर हो खाशेलो जागोर प्रकार ह्याच वाठारांत पळोवंक मेळटा. अस्तंती शास्त्रीय संगीतांत विशेष योगदान दिल्ले लुर्दीन बारेटो, शेनाय वादनांतले फिशाल कामणुमाम हे ह्या गांवचे कर्तुबी पूत. चित्रपट मळाचेर भोव नामनेक पाविल्ल्यो संतोशी माता फेम कानन कौशल म्हळ्यारच इंदुमती पैंगीणकार आनी नाट्य सिने क्षेत्रांतली लालन सारंग ह्यो दोगूय ह्याच गांवच्यो कर्तुबी धुवो सुनो. गोंयचो आद्य समाज सुदारक म्हणून जांची वळख आसा ते राजाराम रंगाजी पैंगीणकर हेच मातयेंत जल्मल्ले गांवचें भुशण. 100 वर्सां आदीं पैंगीण गांवांत श्री श्रद्धानंद विद्यालयाची स्थापणूक करून उपचारीक शिक्षणाची बुन्याद घालपी रामदास पैंगीणकर, राज्य शिक्षक पुरस्कारान सन्मानीत उल्हास पै भाटीकार, चंद्रकांत पै कीर, विवेकानंद प्रभुगांवकर तशेंच राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कारान सन्मानीत महेंद्र फळदेसाय आदींचो वारसो ह्या गांवाक लाभला. गोंयच्या मुक्तीझुजांत वांटेकार जावन बंदखण भोगिल्ले आनी उपरांत जिविताच्या निमणे खिणामेरेन शिक्षण प्रचाराचो आनी प्रसाराचो ध्यास घेतिल्ले आदर्श गुरू परंपरेंतले फय प्रभुगांवकर, श्रीधर पैंगीणकर आनी नायक मास्तर हांचो पैंगीण गांवाक व्हड अभिमान. राष्ट्रीय पावंड्यावेलो माहिती तंत्रज्ञान मळावेलो शिक्षक पुरस्कार मेळोवपी पयलो गोंयकार सुधीर पै ह्याच गांवचो. नागपूर विद्यापीठाच्या मराठी विभागाचे मुखेली म्हणून वावुरिल्ले ज्येष्ठ मराठी भासशास्त्री वी. प्रभुदेसाय हांचो हो गांव. पत्रकारितेंत आपली खाशेली वळख घडयिल्ले अजित पैंगीणकार, रामकृष्ण फळदेसाय, सुभाष महाले हांच्या सांगातानच आयच्या पिळगेंतली प्रमोद आचार्य, अन्वेषा सिंगबाळ ही कांय ठळक नांवां. गोंय राज्याचे कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश बाब तवडकार, आदले मंत्री जगदीश बाब आचार्य, काणकोण मतदारसंघाचे आदले आमदार विजयबाब पैखोत, मुंबय महानगरपालिकेंत साबार वर्सां नगरसेवक म्हणून वेंचून आयिल्ले दिलीपबाब नायक हांणी राजकारणांत विशेष नांव कमयलां. आपली कर्मभूमी पैंगीण अशें मानपी साहित्य अकादेमी पुरस्कार प्राप्त लेखक देविदास कदम, साहित्य अकादेमीचो कोंकणी खातीरचो युवा विभागांतलो पयलो पुरस्कार फावो जाल्ली कथाकार जोफा गोंजाल्वीस आनी कथाकार नरेश नायक हांचो हो गांव. नाटककार कविंद्र फळदेसाय, कथाकार आगुस्त बारेटो, आशा शानबाग, जयंत नायक, निबंधकार टॉनी मार्टिन्स, अनंत अग्नी आदी लेखक सातत्यान लेखन करतात. कोंकणी चित्रपट मळाचेर नावलौकीक मेळयिल्ले बाळरोय बारेटो हांचीय भूंय. अभिनेत्री अमिता सलत्री ह्याच गांवची धूव. ही पैंगीणच्या सृजनाची आनी कर्तुबाची गवाय दिवपी कांय प्रातिनिधीक नांवां. किर्तनाच्या मळार ह भ प निशिकांत बुवा टेंगसे पुराय गोंया वांगडाच महाराष्ट्र आनी कर्नाटक राज्यांतय सुपरिचीत अशें एक नांव. पुर्तुगाली राजवटीक आव्हान दिवन गोंयच्या मुक्ती चळवळींत व्हड योगदान दिल्ले तेरेखोलवीर आल्फ्रेड आफोसो ह्याच मातयेचे शूरपूत. पैंगीण बाजारांतल्यान गालजीबाग आनी मुखार वचून अर्दफोंड हांगा मेळपी मार्गाक तेरेखोलवीर आल्फ्रेड आफोसो हांचें नांव दिलां. गोंयच्या मुक्ती चळवळींतले हुतात्मे परशुराम आचार्य आनी केशव टेंगसे हेच भुंयेचे अमरपूत. गोंयच्या मुक्ती संग्रामांत पैंगीण गांवच्या दादल्या वांगडाच पैंगीणच्या अस्तुऱ्यांनी व्हड योगदान दिलां. हातूंत लक्ष्मीबाई पैंगीणकर, सूर्यकांती फळदेसाय, कुमुदिनी पैंगीणकर कवळेकर सारक्या अस्तुऱ्यांनी निर्भयपणान गोंयच्या मुक्ती संग्रामांत आपल्यो समिधा ओंपल्यात. विद्यार्थी चळवळींत फुडारपण केल्ले उल्हास नायक, उत्क्रांत फळदेसाय, अखिल भारतीय स्टेट बँक ऑफ इंडिया कर्मचारी संघटनेचे सचिव म्हणून योगदान दिल्ले उमेश नायक हांचो हो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज आमी वळख करून घेतात पैंगीण गांवची. वळख करून दितात अनंत अग्नी. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. ह्या गांवांत एका काळार कबड्डी सारक्या खेळाक व्हड योगदान दिलां. 80च्या दशकांत गोंय राज्याच्या कबड्डी संघांत अर्द्या वयर खेळगडे म्हज्या पैंगीण गांवांतलेच आसताले अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. लक्ष्मण प्रभुगांवकर हें नांव कबड्डीच्या मळार विशेश करून घेवचें पडटलें. भलायकेच्या मळार डॉक्टर कालिदास अय्या, डॉक्टर अक्षया कामत आनी डॉक्टर नायक
हांचें योगदान भोव म्हत्वाचें आनी मोलाचें आसा. उद्देग क्षेत्रांत श्री उमेश प्रभुदेसाय हांणी साबार वर्सां आदीं सुरू केल्लें आस्थापन अभाज इंडस्ट्रीज ह्या आस्थापनान त्या काळार कितल्याशाच जाणांक रोजगार दिला. गोंयच्या जनमत कौलांत विशेष योगदान दिल्ले जनार्दन फळदेसाय तशेंच ज्येश्ठ साहित्यीक लक्ष्मीनारायण पारज ही आमच्या गांवची आयच्या पिळगे खातीरची व्हड आदर्श अशी व्यक्तिमत्वां. पैंगीण ही देवदेवतांची आनी परंपरागत उत्सवांची भूमी. हांगा परशुराम पंचग्रामाची सासाय लोकांचेर पावला कणकणी आसा अशें गांवचो लोक मानता. बेताळाच्या देवळा कडेन दर 3 वर्सांनी घडोवन येवपी टको आनी ताच्या फुडल्या वर्सा घडोवन येवपी गड्यांची जात्रा हें समेस्त गोंयकारां खातीर खास आकर्शण. गालजीबागच्या सांत आंतोनीची आनी सादोळशेच्या रोजार सायबिणीच्यो इगर्जी म्हळ्यार आमच्या क्रिस्तांव भावांची प्रार्थना थळां. हांगा विंगड विंगड धर्माचे लोक एकचारान रावतात आनी एकामेकांच्या उत्सवांत उमेदीन वांटेकार जातात. सादोळशेचें मोहिनी मंदीर, म्हालवाडीचें नवदुर्गेचें मंदीर, तळपणीचें गणपतीचें मंदीर म्हज्या गांवच्या भक्तिमय वातावरणाक पोसवण दिता. गोंयांतलें श्री परशुरामाचें एकमेव मंदीर पैंगिणी म्हज्या गांवांत आसा. हें मंदीर भोवच सुंदर, सोबीत आनी देखणें मंदीर जावन आसा. ह्या मंदिरांतलें लाकडी कोरीव काम भोवच आकर्शक जावन आसा. खावट हांगा वशिल्ल्या भगवती देवतेच्या पांया कडेन गोंयभरचे भावार्थी लोक दिश्टी उदक घालपाक येतात. आपल्यो आंगवणी पावयतनाच ह्या देवतेच्या पांया कडेन भुरग्या बाळांक दिश्टी उदक घालप म्हळ्यार तांचीं दुयेंसां, आरोग्य, शिक्षण आदी विशींचो भार देवतेचेर सोंपोवप असो भावार्थ लोक जपतात. म्हज्या गांवचो शिगमो हो हेर गांवांवरीच विविधतायेन नटिल्लो. उमेदीच्या शिगम्या परबेक मांडपकारांचो मेळ आनी विरामेळ, आंगणांनी खेळटात तो तालगडी, तोणया मेळ, गोफ म्हळ्यार दायजाची राखण करपा खातीर सामान्य कश्टकरी मनशाचें तोखणायेचें योगदान. धालांच्या मांडावेलें दायजय हेर गांवां इतलेंच गिरेस्त आनी मनभलयणें. 550 वर्सांची परंपरा आशिल्लो पर्तगाळचो श्री जिवोत्तम मठ म्हळ्यार भारतभरच्या साबार भाविकांचें श्रद्धास्थान. मठाच्या आवाराक तेंकून आशिल्लो उदेंतेच्यान अस्तंतेक हवाई मोळांनी लागीं लागीं 235 फूट आनी उत्तरेच्यान दक्षिणेक 225 फूट इतलो लांबच्या लांब क्षेत्रफळांत ब्रह्मस्थळ ह्या भुंयेचेर विस्तारिल्लो व्हड मठाच्या फाटल्यान व्हांवपी कुशावती न्हंय म्हळ्यार सैम, संस्कृती आनी परंपरेचो त्रिवेणी संगम. भोवच प्रेक्षणीय असो हो वाठार. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठस्थापनेच्या 550व्या वर्धापन दिसाच्या उत्सवांत भारताचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी हांचे हस्तुकीं विमोचन जाल्ली 77 फुटी श्रीराम मुर्ती आतां ह्या गांवची खाशेली वळख जावन पर्यटकांक आकर्शीत करता. खोतीगांव अभयारण्याचो थोडोसो भाग पैंगीण गांवच्या वन्यजीवा विविधतायेंत भर घालता. भोंवडेकारांचें तें खास आकर्शण आसा. खोतीगांव अभयारण्याच्या दरवट्यार वशिल्लें हत्तीपावल आनी थंयचें सैम परिचय केंद्रय तितलेंच आकर्शक आनी मनभुलयणें आसा. राष्ट्रीय महामार्ग 66 चेर आशिल्लो सैमाच्या सोबीतकायेचो आनंद दिवपी मनोहर पर्रीकार बायपासाचें भोवतेक अंतर ह्याच गांवांतल्यान पासार जाता. राष्ट्रीय सैमीक आपत्ती वेवस्थापन येवजणे खाला पुनर्वसणूक केंद्राची जागतीक बँकेन पुरस्कृत केल्ली खाशेली इमारत हांगा म्हज्याच गांवांत उबी आसा. पैंगीण गांवांतल्या म्हशीफोंड आमोणे ह्या वाठारांत फाटलीं 25 वयर वर्सां सातत्यान आदर्श युवा संघ ही संस्था लोकवेद आनी दायजाची गिरेस्तकाय मिरोवपी लोकोत्सव घडोवन हाडटा. गोंयच्या ग्रामीण परंपरेचें आनी लोकदायजाचें दर्शन घडोवपी ह्या उत्सवाक गोंय आनी गोंया भायल्यान लाखांनी लोक भेट दितात. ह्याच वाठारांत उबी राविल्ली बलराम निवासी शाळा खेरीतपणान अनुसूचीत जमातींतल्या भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर विशेष वावर करता. हेच शिक्षणीक संस्थेचें अर्दफोंड हांगा उच्च माध्यमीक विद्यालय आसा. ह्या संस्थांचें फुडारपण मंत्री रमेशबाब तवडकार हांच्या सांगातानच पैंगीणची सरपंच आशिल्ली सविताबाई तवडकार करता. पैंगीणचें श्री श्रद्धानंद विद्यालय, गालजीबागचें सेंट अँथनी हायस्कूल आनी सादोळशेचें शासकीय विद्यालय ही हांगाची हेर शिक्षणीक मंदिरां. कुळटी तळपणचो पठार, तळपण न्हंयच्या देगेवेली दिडकीतार, तळपणची जेटी, गालजीबागची जेटी पैंगीण गांवची सोबीतकाय आनीकय वाडयतात. म्हज्या गांवचो लोक म्होवाळ आनी लागणुकेक जपपी. विंगड धर्माचे लोक हांगा एकचारान आनी भावचारान रावतात. हांगा दारांत आयिल्लो अनवळखी मनीस लेगीत केन्ना उपाशी परतो वचचो ना.
दोंगरांची उंचाय, न्हंयांची खोलाय आनी दर्याची विशाळकाय पैंगीण गांवच्या लोकांच्या रगतांत भरसल्या आनी संस्कारांचो भाग जाल्या अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. पैंगीणकार संवसारांत खंयी वचूं तो आपल्या पैंगीण गांवचो अभिमान मानान मिरयता. असो हो सोबीत, सुंदर, गिरेस्त असो गांव पैंगीण. पैंगीण गांव, म्हजो गांव, पैंगीण गांव. देव बरें करूं. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज पैंगीण गांवची वळख आमी करून घेतली. वळख करून दिताले अनंत अग्नी. गांव आनी हांव. संकल्पना उषा योगराज नायक. निर्मिती पालो डॉक्टर साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी श्री संजय पुनाळेकर आनी दामोदर आठलेकर. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती. गांवामदी खास नाव, गांव रे म्हजो गांव. सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव.